हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी? सगळीं बरीं आहाय न्हू? आज आमी नाचण्याचें तिजान करताय. नाचणें घेयले कस्टर्ड बग राती फुगोवंक घालून ओवरनायट आनी एक अर्द्या नाल्ला सोय घेयल्या, 25 ग्राम गोड घेयला आनी 1.5 इंचेचे आल घेयला आनी धाकटे टीस्पून मीठ घेयला. आतां स्टार्ट करपाक. आतां नाचणें घालता. सोय घालता. आनी आलें घालता. थोडें उदक घाल वांटून काडटा रोस काडपाक. आतां वांटून जालें. आतां ओपन करून दाखयता. वांटून घेयला आनी सारकें बारीक जावपासून वांटलां. आतां चाळणी मान घेता. थोडें उदक घालपा जाय हितून जारां आनी पातळ करून घेवपा जाय, कित्याक चाळूंक घेवपा जाय न्हू. हे भाशेन जाय तितलो पातळ रोस काडपा जाय अशें. आतां दुसरे पाटी थोडें उदक घेयलां, दाट आहा म्हूण. दुसरे पाटी रोस कांड जालो. आतां शिजयता. आतां शिजोवन दवरला आनी जाय तितलें पातळ करून घेवपा जाता. उदक घालता. आतां गोड घालता. तें न्हिदून शिजोवन येवपा जाय. मोटे कुडके आहा न्हू, ते शिजोवन येवपा जाय. जाय तितलें गोड करपा जाता आनी डायबिटी आहा तांकां थोडें गोड घालपा जाता. चड गोड खावप ना डायबिटी आहा तांकां. पण दाट जायते तेन्ना थोडें उदक घायल्यार जाता. आनी ताळयेतूं रावों जाय, कित्याक तें लागोन येता, आयदनां लागोन येता. आतां आमगेलें तिजान रेडी जालां. थोडें मीठ घालता. आनी गोड आनी ओणें आहा जाल्यार चॅक कोरें हे टायमाचेर. तिजान रेडी जालें. एक 10 मिनट्यो शिजयलां. दाट जालें तेश कोन्न ताळीत रावपा जाय. चड टायम वचना ताका.
10 मिनट शिजयलां तुमकां रेसिपी लायक जाली जाल्यार लायक करें शेअर करें फॉलो करें